आमकां थंय पुलीस डिपार्टमेंटाचो कोणूच मनीस दिसना. वयल्यान ते थंयचे जे लेबर भितर वचून बसतात ते पळोवन आय फील इट इज रियली अ व्हेरी बॅड स्टेट. हांगा तिणी सांगलेलें स्टेटमेंट केल्लो की एक शस्त्रधारी पुलीस हांगा आसतले म्हणून. शस्त्रधारी न्हू, हांगा पुलिसाचो युनिफॉर्म सुद्दां हांगा ना. म्हापसा मार्केटाच्या एंट्री पॉइंटा लागीं आशिल्ल्या पुलीस बुथाचें उक्तावण खंय सुमार 1.5 वर्सां फाटीं जाल्लें. मात सद्याक हो बूथ पडीक आसून तातूंत फक्त गार्बेज एकठांय जाल्लो दिसता म्हूण थळावे सांगतात. माहिती मेळिल्ले प्रमाण गोवा ज्वेलर्स असोसिएशन हांणी हो बूथ म्हापसा नगरपालिकेक डोनेट केल्लो. ताचें उक्तावण करून ह्या बुथाचेर 24 वरां आर्म्ड पुलीस आसतलो अशें आश्वासन खंय नगरपालिकेन लोकांक दिल्लें. त्याच प्रमाण टेलिफोन लेगीत थंय उपलब्ध करतले जेणे करून मार्केट वाठाराची सुरक्षा आनी पुलीस पेट्रोलिंगाक बरें पडटलें म्हूण लोकांक सांगिल्लें. मात कांयच दिसा उपरांत सावन हो बूथ तसोच सांडून दिल्लो आसा म्हूण थळावे लोक सांगतात. प्रशासनान हाची दखल घेवन ह्या बुथाची साफसफाई करून हो बूथ वापरांत हाडचो म्हूण लोकांची मागणी आसा. नमस्कार, आमी आसा सध्या म्हापसा मार्केटान. ज्या जाग्याचेर गणपती पुजता त्या जाग्याचेर सद्याक आमी आसा. 2 वर्सां पयलीं हांगासर एक बूथ घातलेलो पुलिसां खातीर बसपा खातीर आनी हांगासरल्यान पेट्रोलिंग जातालें म्हणून सांगलेलें. आतां हो बूथ घातलो तेन्नाच्यान ज्या दिसा बूथ घातला हो एकूच दीस हांगासर पुलीस हांगासर आमकां बसलो दिसना येयलो. तेच्या उपरांत आतां ऑलमोस्ट 2 वर्सां जालीं ह्या बुथाची परिस्थिती म्हणीत जाल्यार सारकी बिकट जाल्ली आसा. सध्या ह्या बुथाचो वापर जायना आनी हो बूथ जो घातलेलो हेचेर बरयलेलें आसा डोनेटेड बाय गोवा ज्वेलर्स एसोसिएशन म्हणून. पूण आयज ह्या बुथाची इतली वायट परिस्थिती जाल्ली आसा. भितर जर तुमी पळयत जाल्यार जी कदेल जी चेअर आसा त्या चेअरीचेर सगळ्यो प्लास्टीक पडलेले आसा. वाण्यो आहा कोणाच्यो थंय. सगळे घाण जाल्ली आसा. भितर बसपाच्या लायकीचेच ना. भितर इन्फॉर्मेशन अशी आमकां सद्याक मेवता की हो जो बूथ आसा हो एक सुटेबल खंय तरी जागो आसा त्या जाग्याचेर घालूंक जाय आसलो जेणे करून हेचो वापर रितसर जातलो. पूण आतां ज्या जाग्याचेर घातल्या त्या जाग्याचेर तेचो वापर जायना आनी ऑलमोस्ट 2 वर्सां हो बूथ जो आसा हो असोच पडीक पडलेलो आसा. आनी बुथाचेर बरयला तुमी पळोवंक शकता डोनेटेड बाय गोवा ज्वेलर्स एसोसिएशन पुलीस एसिस्टंट बूथ. आतां हो पुलीस एसिस्टंट बूथ पूण हेचो आजून वापर म्हणटा तो जायना. आतां एग्जॅक्ट हेचो वापर कित्याक जायना हें आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. जर हो बूथ काडून जर दुसरे कडेन खंय तरी घातलेलो जाल्यार तेचो वापर रितसर जावपाचो. पूण हांगासर ह्या बुथाचो वापर म्हणटा तो जायना. हे पळयात आयज इतके वर्सां केले पूण कदेल आसा कितें आसा कोण बसतले हांगा. तुमीच मुद्दम फोन घेयात हांगा कितें चल्लां तें. हेजे पळय वापर कसो आसा पळयात. पळय होचो जर वापर जालो जाल्यार पुलिसांक म्हाका बसपाक तांकां बाटली दवरपाक आसा. कदेल आसा ती बाबा झुल्ल्यान झुलता पळय. व्हाणो पडला कितें पडला कचरो पडला कितें अशें सांग जायना. हो बरें ते हेजो बरो वापर चलचो. तुम्ही पळोवंक शकता ट्रॅफिक सेल जे आसा तांकां एका झाडाची सावळीचेर हांगासर रावचें पडटा व वतान रावचें पडटा. सद्या इतले कडक वत पडटा आनी त्या वतान ते कशा तरेन ट्रॅफिक सेल जे आसा ते आपली ड्युटी करतात पळय ते तुमी पळोवंक शकता हांगासर. आतां एक तांकां बारीकशी खंय तरी झाडाची सावळी मेवल्या त्या सावळे कडेन ते हांगासर रावन आपली ड्युटी बऱ्या तरेन हांगासर करतात. जर हो बूथ रितसर एका बऱ्या स्पेसिफीक जाग्याचेर जर पडलेलो जाल्यार तांकांय खंय तरी बसपाक मेळटलें आनी सोय सुविधा जातली. तेच्या उपरांत अशें सांगलें गेलें की हांगासर एक ट्रॅफिक सेला खातीर हो बूथ घातला आनी मागीर तांकां एक जो फोन आसा पळय तो फोन सुद्दां हांगासर एक एमर्जन्सी तांकां प्रोवायड केल्लो वयतलो. पूण फोनूय खंय दिसना आमकां आनी जी परिस्थिती हांगासर जाल्ली आसा ती सारकी वायट जाल्ली आसा. भितर घाणीच सगळ्यो पडलेली आसा. जी कदेल आसा ती बसपाच्या लायकीची कदेल हांगासर खंय दिसना येना. सोनार बंदून हो कावंटर डोनेट केल्लो आनी त्या टायमाचे नगराध्यक्ष म्हापशेचें उद्घाटन केल्लें. आयज जर ह्या हेची पयशे जाल्यार ही कचरा कुंडी जाल्लेली आसा. हे सगळे हांगा घाण कोयर हांगा भितून हांगा वतलेलो आसा. ही परिस्थिती आमची चेअरपर्सनाची. ही चेअरपर्सन ज्या वॉर्डान तिच्या हे दरोडो पडलो तिची हे परिस्थिती तिने उद्घाटन केलें. तिका हरशी ल दिसोंक जाय हांगा हे सगळे हांगा तिने सांगलेलें स्टेटमेंट केल्लो की एक शस्त्रधारी पुलीस हांगा आसतले म्हणून. शस्त्रधारी न्हू, हांगा पुलिसाचो युनिफॉर्म सुद्दां हांगा ना. ही परिस्थिती आहा. ही खुर्ची हांगा कलमेल्या, हांगा कोयर पडला आनी सगळे गार्बेज हाडून हांगा वतलेले आहा.
ह्या काउंटराच्या भितून ह्या आमच्या सोनारांचे सगळे पैसे हे वेस्ट झालेले आहा. अशा परिस्थितीत हे म्हापशाचो डेव्हलपमेंट आणि ह्या परिस्थितीन जर आमी चोरांक धरतले आणि आमी अशें करतले आमी हें करतले जाल्यार ह्या परिस्थितीत हो काउंटर जर पळय जाल्यार कळटा आमचें डेव्हलपमेंट खंयच्या दिशेन चल्लेलें आहा तें. तुम्ही हो भूत पळयतले पळय जेन्ना म्हापशान जेन्ना चोरी जाल्लेली पळय तेन्ना तो दाखोवपाक सगळ्यांनी तेंचे वाचलेले आनी तेज्या उपरांत आतां तो पुलिसांकूय आयज पुलीस वताना आसता मेन गेट ही म्हापशेची मेन गेट थंय तरी योग्य परिस्थितीन घालूंक जाय. तो तुमीच पळयात तो पडला झाडाच्या मुळान पडला. कित्याक फायदो तो झाडाच्या मुळान घालून. मेन म्हणजे तुम्ही सायडीक घाला ह्यो गाडयो आसा थंय घाला बाबा लोक एंट्री कितें येता थंय कितें येता कळटलें पुलिसांकूय कळटलें न्ही बाबा ते बसून रिकॉर्ड तरी मेळटलो. हांगा म्हापशाचें पळोवंक गेल्यार कांयच ना. येता तो वयता थंय बसता कितें करता ते मेन जाग्यार घाला पुलिसांकूय बरें पडटलें. म्हाका तरी रिक्वेस्ट करता हांव जें कितें आसा नगरपालिकेक करता जर म्हापसा आपल्या पुलीस स्टेशनाक रिक्वेस्ट करता बाबा हो पूत तुमी योग्य पद्दतीन वापर करचो कसो. आतां हो एक्झॅक्ट घातलेलो केन्ना हो आयज घालून ताका कमीत कमी म्हाज्या अंदाजा प्रमाण 2 वर्सां वयर जाली. जेन्ना म्हापशान जेन्ना चोरी जाल्लेली पळय तेन्ना हो बेगीन हाडून दवरलेलो हांगा. तो थोडे दीस पुलीस बसले ना म्हणना पुलीस पोस्ट बसले हांगा तेजे उपरांत तो हांगा तसोच रोळटा तो. आनी आतां सद्या पुलिसांक बसपा खातीर लायकीचें ना. तेच हांव खरेंच रिक्वेस्ट करता आयज आमच्या पळोवंक गेल्यार पळय आयज इन गोवाचो आमचो हो रिपोर्टर आसा पळय तो बाबा हरिप्रसाद उगडे आसा पळय तो बाबा तरी पळय हे दाखयता लोकांचे नजरेक हाडटा बाबा हांगा अशें जें पडलां अशें तर हे तर रिपोर्टरूच तर सगळ्यांचे नजरेक हाडले जाल्यार मागीर हेंचे कितें उपयोग. म्हाजे तरी हांव ताका मना पासून धन्यवाद म्हणटा बाबा तेणें आयज हो नजरेक हाडलो म्हणून. पूण आतां जेन्ना आमी सुद्दां मार्केटान जेन्ना पळयला भितर ती आमी जी खुर्ची दिल्ली ती सुद्दां सामकी पिड्ड्यार आशिल्ली. हांवें पळयल्ली तातूंत झाडू आसा आनी सायडीक थंय पयलीं म्हणल्यार भितर एंटर करपाक जागोच ना. सायडीक सगळ्यो मोटरसायकली लायिल्ल्यो असतात थोड्यो गायो भोंवतात थंय. म्हणटकूच आमी तांकां एक थंय तेन्ना टॅलिकॉम म्हणल्यार एक टॅलिफोनूय दिल्लो सो दॅट एक हेल्पलायन नंबर बाबा एक खंय तरी आमकां प्रॉमीस केल्लें की तो डिस्प्ले करतले अख्ख्या मार्केटान भितर आनी कितें प्रॉब्लम आसलो जाल्यार तो इमिजिएट त्या मनशाक आमी थंय कॉन्टॅक्ट करूं शकताले आनी पुलीस डिपार्टमेंटांतलो कोण तरी मनीस आमकां हेल्प करतालो. पण आमी आतां जेन्ना पळयल्लें म्हणटकूच दॅट सिच्युएशन वॉज नॉट व्हेरी गूड. म्हणटकूच आमी अशें रिक्वेस्ट करता की सी इट इज ड्युटी ऑफ द पुलीस डिपार्टमेंट ऑल्सो कित्याक गनमॅन बाकी कोणाक दवरूं शकना. म्हणटकूच ती आतां दिवाळी येता दिवाळीच्या टायमार लोकांक सेफ्टी खातीर बेगिनात बेगीन तांणी एक गनमॅन थंय 24 hours जसो पेट्रोलिंगा खातीर आमकां प्रॉमीस केल्लो थंय दवरचो. आनी तरी आमच्या तर्फे आनी कितें जर जाय जाल्यार सांगचें. वी वील बी हॅप्पी आवर ज्वेलर्स एसोसिएशन वील बी व्हेरी हॅप्पी टू प्रोवायड इट टू देम. ओके आनी दॅट्स वॉट तेच हांव सांगूंक शकता. जो जागो नोटिफाय केल्लो तो आतां खंय तरी असो सुटेबल ना वो तो बूथ आसा तो आनीक एक बऱ्या जाग्याचेर व्हरून घालचो जेणे करून तेचो बरो फायदो जावं शकता अशें कितें ना. म्हाका दिसता तो जागो जो दिला पळय तो परफेक्ट आसा कित्याक एंट्री पॉयंट तो आमचो आनी एंट्री पॉयंटाचेर कशें आसा की कोणी चोर कितें करून धांवता जाल्यार सुद्दां थंय धरपाक मेळटा ताका इन्फॉर्म केलो जाल्यार. म्हणटकूच म्हाका दिसता ताची एक मेंटेनन्स जो कितें आमी सांगला पळय त्या प्रमाणे एक मनीस दवरचो थंय कित्याक फाटल्या दिसान सुद्दां एक विथीन आमी तो बूथ घातलेले विथीन शॉर्ट टर्मा भितर सुद्दां थंय म्हाका दिसता ती एक नासनोडकर ज्वेलर्सा कितें चोरी जाल्ली. म्हणटकूच आमी तांकां परत विचारिल्लें तेन्ना तांचो गनमॅन बी आशिल्लो. पूण ताज्या उपरांत आमी खूब फावटी जेन्ना पास जातात थंयच्यान तेन्ना आमकां थंय पुलीस डिपार्टमेंटाचो कोणूच मनीस दिसना. वयल्यान ते थंयचे जे लेबर भितर वचून बसतात ते पळोवन आय फील इट इज रियली अ व्हेरी बॅड स्टेट की आमी ज्या उद्देशान घातिल्लो तो उद्देश ताजो फुलफील जावना. सर आतां ही जिम्मेदारी एक्चुअली कोणाची. तुमी तुमचें काम केलें डोनेट करून म्हापसा म्युनिसिपालिटीन इनॉग्रेशन केलें तेंच्या हस्ते. आतां ही जिम्मेदारी एक्चुअली कोणाची तो मेंटेन करपाची. म्हाका दिसता कितें जाणा म्युनिसिपालिटी आनी म्युनिसिपालिटी आनी पुलीस डिपार्टमेंट आनी दोगांयनी जोड पालवान तें काम करूंक जाय. तरी आमच्या तर्फे जर तांकां कितें जाय आनी हेल्प जाय आमी फॅनूय थंय तुमकां प्रोवायड केल्लो. म्हणटकूच आमी जाता तशें आमच्या तर्फे वॉट एवर लागतलें आमी तें प्रोवायड केल्लें आनी तरी आमी रेडी आसा आनी कितें जाय जाल्यार. म्हणटकूच म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटीन आनी पुलीस डिपार्टमेंटान हाजे बद्दल कितें तरी एक विचार करचो आनी बेगिनात बेगीन 24 वरां थंय पेट्रोलिंगा खातीर दवरचो हें आमच्या मना काळजांतल्यान एक रिक्वेस्ट आसा. तो बूथ परत सुरवात करची अशी मागणी. येस एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली येस तो सुरवात करची कशी आमच्या तर्फे एक रिक्वेस्ट आसा तुमकां. हांगासर येवपाचें कारण म्हणजे थेट म्हाज्या फाटल्यान तुमी आतां एक पळोवंक शकता हांगासर एक पुलिसांचो बूथ आसा आनी हो जो बूथ आसा हो कमीत कमी आतां 2 वर्सां जाली हांगासर तशाक तसो आसा. हो जो पुलिसांचो जो बूथ आसा हो डोनेट केल्लो
गोवा ज्युवेलर्स असोसिएशन जे आसात त्यांच्यानी हो डोनेट केल्लो म्हापसा म्युन्सिपालिटीक आनी म्हापसा म्युन्सिपालिटी तर्फे हो जो बूथ आसा तो पुलिसांचो हो हांगासर घातलेलो हो घातलो कित्याक की गणपती जेन्ना हांगासर पुजता त्या टायमार एक बरी सोय सुविधा लोकांक प्रोवायड जावची. त्याच प्रमाणे गेल्या वर्सा तुमी पळयलां जे 1.5 वर्सां पयलीं जे ज्युवेलर्स शॉप आसा हांगासर ते ज्युवेलरी शॉप हांगासर चोरांनी लुटलेले आनी जायते भांगार बिंगार सगळे पयशे लुटून गेल्ले. तेन्ना हो बूथ हांगासर घातलो लोकांच्या सेफ्टी खातीर मार्केटान जी शॉपां आसा त्यांच्या सेफ्टी खातीर आनी अशें सांगलेलें की जेन्ना हो बूथ घातलो तेन्ना की हांगासर ह्या बुथाचेर एक पुलीस जो आसा हो शस्त्र म्हणजे जे गन घेवन कंटिन्युअसली 24 वरां हांगासर आसतलो आनी तो आपली ड्युटी बऱ्या तरेन करतलो म्हणून अशें सांगलेलें आनी त्या पुलिसांक ही बरे तरेन एक सोय सुविधा प्रोवायड जातली. त्याच्या उपरांत अशें सांगलें गेलें हांगासर की पुलिसांक जर एमर्जन्सी जर खंय कितें जालें जाल्यार हांगासर तांकां एक टॅलिफोन एक फोनूय प्रोवायड केल्लो वयतलो जेणे करून ते सांगूं शकतले खंय कितें जालां म्हणून. पूण ज्या दिसा 2 वर्सां पयलीं जेन्ना हो बूथ हांगासर पुलिसांचो घातलेलो तेन्ना एक 2 दीस वा 5 दीस हांगासर पुलीस रावले. तेच्या उपरांत म्हणजे तेच्या उपरांत हो बूथ आसा पळय तशाक तसो पडीक पडलेलो आसा. आयज ह्या बुथाची सारकी वायट आनी बिकट परिस्थिती आमकां जाल्ली त्या दिसण्याक येता. आतां सद्या ह्या बुथाची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार सगळी घाण पडली आसा, गैरा सगळो आसा आनी भितर जर तुमी पळयत जाल्यार सगळो कचरोच कचरो आमकां दिसण्याक येता. प्लास्टीक भितर पडलेलें आसा, गार्बेज दवरलेली आसा भितर आनी पुलिसांक बसपा खातीर जी चॅर आसा ती चॅर बसपाच्या लायकीची ना. सगळो कचरो आसा त्या चॅरीचेर, सगळ्यो घाणी आसा, कोणाच्यो व्हाण्यो भितर आसा, कोणाचे आनी कितें कपडे आसा, एक झाडू आसा भितर आनी इतलेंच न्हू तर एक हांगासर तुमी एक पळोवंक शकता एक प्लायवूड सारको पिड्यार जाल्लो प्लायवूड आसा. म्हणजे भितर वचोन उबे रावपाची सुद्दां परिस्थिती ना. अशी ह्या बुथाची कंडिशन सद्याक जाल्ली आसा. ह्या हेचेर आतां आमी लोकलां कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करुया की जो बूथ हांगासर घातलो आयज त्या बुथाची जी वायट परिस्थिती जाल्ली आसा पळय तेचेर ते कितें म्हणूंक सोदता. लोकांची हांगासर अशी मागणी आसा की हो जो बूथ आसा जो घातला हो हांगासर खंय तरी शिफ्ट करचो आनी बऱ्या सुटेबल जाग्याचेर थंय घालचो आनी जेणे करून ह्या बुथाचो बऱ्या तरेन वापर जातलो. आयज ज्या जाग्याचेर हो बूथ दवरलेलो आसा तेचो रितसर वापर म्हणटा तो 2 वर्सां जालीं अजून मेरेन जायना. आतां बुथाचे सरावंडींग जर तुमी पळयत जाल्यार झाड आसा, येवपाक एंट्री सुद्दां ना. हांगासर बॅरिकेड्स आसा, कितले म्हयने कितले वर्सां जालीं हे बॅरिकेड तशाक तशे हांगासर दवरलेले आसा. अशें दिसता की हो जो बूथ आसा पळय सारको पडीक आनी एकदम कोणशाक खंय तरी मारून दिला अशें खंय तरी ह्या बुथाची कंडिशन सद्याक जाल्ली आसा. पुराय कितें अपडेट आसा ह्या बुथाची हे आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करुया. पूण लोकांची हांगासर एक मागणी आसा की हो जो बूथ आसा पुलिसांचो हो रितसर बऱ्या जाग्याचेर घालचो जेणे करून पुलिसांक हेची बऱ्या तरेन सोय सुविधा जातली आनी बऱ्या तरेन पुलीस हांगासर आपली ड्युटी करूं शकता. आयज जर तुमी परिस्थिती पळयत जाल्यार पुलिसांची जे ट्रॅफिक सेल आसा तांकां एक 2 मिनटां जर खंय रेस्ट घेतले जाल्यार तेंची परिस्थिती सद्या ना. आतां ह्या सायडीक जर तुमी पळयत जाल्यार ट्रॅफिक सेल जी आसा ह्या झाडाच्या सावळीचेर खंय तरी रावतात कित्याक इतले कडक वत पडटा ते आपली ड्युटी जी आसा ती बऱ्या तरेन परफॉर्म करतात. पूण भुताची परिस्थिती जर पळयत जाल्यार सारकी पिड्यार आनी वायट परिस्थिती सद्याक जाल्ली आसा. अशीच अपडेट तुमकां आमी जो बूथ 2 वर्सां हांगासर घातला आनी तेचो वापर जायना त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली. ती इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.